श्रीरामाक धन्यवाद दिता की जेन्ना शेताचो आसो एग्रीकल्चर विषय आसो तेन्ना सगळ्यात पयली जर म्हाका याद जाता ती श्रीरामाची। कारण नवीन टेक्नॉलॉजी जर खंय आसात आनी ती जर कोणाक खबर आसा जाल्यार श्रीरामाक। शेती व्यवसाय करप म्हळ्यार बऱ्याच मेहनतीचे काम। हे करतना शेतकारांक जायते कष्ट घेवचे पडटा, मात हातूंत जर यंत्रणांचो वापर जालो जाल्यार कित्येक पटीन लोकांचे कष्ट वाचतले। हाचीच दखल घेवन शेतकार श्रीराम साळगांवकर हे नवनवीन उपक्रम शेती व्यवसायांत राबयतात। त्याच प्रमाण वायगण शेती करतना तांणी शेत पेरपाचें मशीन हाडला, जाका लागून कित्येकांक मदत जातली। त्याच प्रमाण कशा रित्या ही मशीनां वेळ वाचयता आनी बऱ्या रित्या काम करता हाचेर ते उलयतात। रोज जाली काय ना आमची वांयगणान पाणी आसता, वांयगणान पाणी आसल्या कारणान ट्रॅक्टर हाडुपाचो। ट्रॅक्टर हाडलो काय ना तो रोमना मिन्ना पाणयाचेर ते आपुणच चलता, तेतून इजी जाता शेत। नाल्यार आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी कोणय जो कस्टम सर्वीस दिता तो म्हणटा काय तुजे ट्रॅक्टर रोमता आमी तुज्या शेतान घालिना, आनी एकल्यान सांगल्या उपरांत दुसरोय घालना म्हणून जो करच्या शिवायूच भंय दाखयता। आनी म्हणून ती शेती ही फाटी उरल्या आनी ट्रॅक्टर घालपाक येता। आनी तेचे खातीर मी आमचो एक युवा म्हणजे रोस्टन म्हणून आसलो युवा, ताका हांवें सांगलें अशें आनी तो म्हाजे बरीच धडाडीचो। तेणी चवथीक येवन हांवें सांगलां तशें काम करून दिलें आनी बरें। आनी मागीर आतां आमी कस्टम सर्वीस घेतले। आता हो नवीन जो प्रयोग केला शेत रोपणी करप जे आसा हे मशिनायज करपाचो तुवें प्रयत्न आसा आनी हे कितले फास्ट जाता ते आमकां दिश्टी पडटा। हाचो फायदो शेतकऱ्यांक कसो काय जातलो? म्हणजे हे पॅडी ट्रान्सप्लांटर म्हणटात तेका। पॉंडिचेरीक आमी ट्रेनिंग घेतलेले 20 वर्सां पयलीं। सरकारान आमकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान दिल्लें आमकां ट्रेनिंग। आमी तेचो फायदो हांवें स्वता एक धाकटे घेतलेले वर्क बिहायंड मशीन, तेच्या म्हाका सक्सेस जालो। मागीर आतां हे म्हाजो फ्रेंड संजय दिनेश हरमलकर तेचे पॅडी ट्रान्सप्लांट तेणी आनी आमी खूब वचून ते हे केले, रिसर्च केले, परत प्रोग्राम अटेंड केले आनी तेचेर आतां आमकां प्रभुत्व मेळयलें। म्हणजे आतां आमी कॉन्फिडन्सान सांगूंक शकता की पॅडी ट्रान्सप्लांटर म्हणजे भात लावपाचे यंत्रणा ही तुमी बिंदास घेवंक शकता, फक्त त्याचे पाळण्याचे नियंत्रण जावंक जाय। आणि प्रॉफिटेबिलिटी कशी कितें? प्रॉफिटेबिलिटी म्हणजे स्वस्त पडटले? म्हणजे सरकार आमी 3 रुपया तो मिटर घेता, स्क्वेअर मिटर। तितलो सरकार अर्धे पैसे दिता आनी अर्धे पैसे शेतकाऱ्याकडसून घेता। आनी शेतकाऱ्याक फक्त त्याचे 1/14 उतारो आनी त्याची एरिया कितकी आहा ती दाखोवंक जाय आनी ते एडवान्स बुकींग करता आमी। आतां हे सगळ्यांनी एडवान्स 40,000 स्क्वेअर मिटर एडवान्स केल्ले आहा। आता 40,000 स्क्वेअर मिटर ही आम्ही लायतलेले पॅडी ट्रान्सप्लांट। म्हणजे पारंपरिक शेती व्यवसाय जो चालू आशिल्लो हातान लावप, कामेरी लागतली, मानाय लागतले, हे सगळे पळयत जाल्यार हे प्रॉफिटेबल आसा अशें तुजें म्हणणें आसा? प्रॉफिटेबल आनी हेतून तुमी केन्नाय करूंक शकता। म्हणजे शेत तुमकां एका दिसान हे सोंपतले आनी एका दिसानूच हे आमी नांगरून सोंपयल्ले। श्रीरामाक धन्यवाद दिता की जेन्ना शेताचो आसो एग्रीकल्चर विषय आसो तेन्ना सगळ्यात पयली जर म्हाका याद जाता ती श्रीरामाची। कारण नवीन टेक्नॉलॉजी जर खंय आसात आनी ती जर कोणाक खबर आसा जाल्यार श्रीरामाक। आयज खूब तेणी प्रत्यक्ष ही नवीन टेक्नॉलॉजी जी आसा ती तेणी आयज गोंय आमकां पारच्या लोकांक दाखोवन दिल्ली आसा। आनी ह्या माध्यमांतल्यानच म्हाका नक्कीच खबर आसा जी आनीक काही पडीक शेती आसा ते नक्कीच शेतकरी हेतूनसून प्रोत्साहीत जावन हो इतको बरो प्रोजेक्ट आसा आनी इतको इजी प्रोजेक्ट आसा तो सगळे स्वीकारतले आनी उरलेली शेती आमची सगळे शेतकरी करतले अशी म्हाका आशा आसा। सरपंच मातशें तुमी ग्रामपंचायती मार्फत ताका काही मदत करपाचो काय विचार येवं शकता? इरिगेशन प्रोजेक्ट बिजेक्ट कितें हाडून किंवा सरकार दरबारी कसले स्किम्स वापर करून आमचे सर्वसामान्य सगळ्या शेतकऱ्यांक काहीतरी गांवांत फायदो जातलो अशा पद्दतीन मेकनायज शेती बिती करून श्रीरामाच्या आधार घेवन आमी फुडें हो शेती व्यवसाय फुलोवंक शकता काय? नक्कीच। कारण म्हाका जबाबदार डिपार्टमेंटान वयच्या पेक्षा खुबसो एडवान्स श्रीरामा कडल्यानच वयता। कारण तो ह्या क्षेत्रांत गोंयानच न्ही सबंद देशांत भोंवता। तेज्या खातीर जितके म्हणान लोकांक डिपार्टमेंटार सरकार मार्फत ज्यो सोयी आसात त्यो दिवपाचो मी नक्कीच प्रयत्न करतलो। एक प्रगतीशील शेतकरी आमचो पाशी गांवचो श्रीराम साळगांवकर हांच्यानी एक नवीन प्रयोग केला हांगा। ह्या शेतीच्या व्यवसायात तो सदांच नवे उपक्रम राबयत आसा। शेतकऱ्यांक कशें शेती करप सुलभ जातलें, सोंपें वतलें
प्रॉफिटेबल जातले ह्या दृष्टिकोनांतल्यान तो सदांच कितें तरी करता, नवीन प्रयोग करता. आज ताणें शेती लावपाचें एक मशीन हाडिल्लें आसा आनी तातूंत सगळ्या शेतकऱ्यांक ताची आदार जातलो, मदत जातली. आनी ते इतलें फास्ट जाता की शेतकऱ्याची खूब टायम आनी वेळ आनी पयसो सुद्दां वाचता. आनी अशें जर उपक्रम जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक शेतकरी खंय तरी प्रॉफिटेबल आसतलो आनी सरकारचेर निर्भर न रावता सुद्दां स्वताच्या हिमतीचेर शेती करपाक फुडें सरतलो. म्हाका दिसता असल्या शेतकऱ्यांक आमी सपोर्ट करूंक जाय. हांव प्रभुदेसाय फावंडेशना तर्फे ताका हे आदार करतलोच, पण बाकी जाग्यारी सगळ्या शेतकऱ्यांनी हातूंतल्यान बोध घेवचो आनी आपापल्या गांवांनी शेती वेवसाय परत सुरू करचो. मेकनायज शेती करत जाल्यार खूब सोपी आनी प्रॉफिटेबल आसा. हो उपक्रम जो श्रीरामान राबयला ताका सगळ्या पार्शेकारांच्या वतीन हांव धन्यवाद दिता, कारण सगळ्यांक हेचो लाव जातलो.